नाव सांग कितें? म्हाजें नाव महादेव अर्जुन आंबेकर, हांव थिवी रावता. कळ्ळें न्हू. इंट्युशन असो जालो का ती आमी थंय लायनीक आसले म्हणटकच मातशी अशी देवती आहली, एक झुणी येयली आनी ती बायलां बी सगळीं पडली आनी तेचे वयरसून ते बायलां दादले दोन धांवले. कळ्ळें न्हू. दोन धांवले म्हणटकच तेजे गंगटेर आनी खंय मारत तेन्नाच थंयसर ती हांगा आतां चौगां मेली आनी भितरले 3 आहात. कळ्ळें न्हू. सिरियस आहा, मेली चौगां 7 जाणांचो तो डेड जालो. आतां हितून पुलिसांनी आतां तेन्ना आमची जात्रा सुरू जावच्या पयलीं पुलिसांनी कितें सांगलें, बरी आमी सिक्युरिटी दितले म्हणून. आनी आमी थंय आसतना एक वताक आमी आतां थंय लायनीक रावले न्हू, थोडे पुलीस ते गाडयेर वयर आसले आनी एकूय थंयसर आतां जो हे एक्सिडेंट जाला न्हू तेन्ना एकूय पुलीस ना भायर काडपाक. आमी दोनांनी भायर काडले. कशें आमी दोनांनी भायर काडले आनी दोनांनी हें केलें. मग ताका हे गाडयेन ते गाडयेन घालून तांकां हाडले. कळ्ळें न्हू. हे 108 सुद्दां इंची एका वरान अर्ध्या वराच्या वयर लेट इल्या. कळ्ळें न्हू. 108 सुद्दां तेची लेट इल्या. कळ्ळें न्हू. ओके. आनी एग्जॅक्ट इन्सिडंट कितें जालो, कितें म्हणून कित्या खातीर लोक धांवले? एक्सिडेंट जे अशें जालें, एक दोनांनी मातशी हें केलें, डायरेक्ट धांवले. कळ्ळें न्हू. धांवले म्हणटकीर अशी घुरी येयली काय थंयसर 40-45 लोक इंजर्ड जाले. कोणाक करंट बी लागलो कितें? खूब जाणां. आमच्या आतां सोवराकातले 2 जाणांक लागला. परतू पांय बी सगळे हे जाल्यात. आतां तो किशोर कलंगूटकर आहा न्हू, तेका पांयान क्रॅक गेला आनी ते हेचे आतां आवय हेची मेल्या न्हू, कवठणकाराची ती आवय तिची मेल्या न्हू, तेचे चेडू हितून बिचोले हॉस्पिटलान बिचोले आहा, तेका सर्वीस लायला, ते हेचेर आहा. कळ्ळें न्हू. आनी आतां हांगासर 4 जाणांक तेणी पांयान बी बँडेज करून धाडल्या, थोडे भितरूय आहात अजुनूय. कळ्ळें न्हू. आनी पुलिसान आमी थंय आसतना पुलिसांनी तेंच्यानी कांयच बंदोबस्त करूंक ना, एक टू झेड करूंक ना. कित्याक थंयसर ते पडले न्हू, सगळ्या दोनांनी म्हणून भायर काडल्या. आतां तूं ह्यो सांगता न्हू, MLA सांगता न्हू आनी तो कोण तो पुलीस सांगा न्हू आमी बरी सेक्युरिटी दितले म्हणून. खंय सेक्युरिटी पुलिसांची आहा? पुलीस फक्त दाणे घेतल्या आनी उबे आहा. कांयच प्रॉब्लम पुलिसांचे कांयच हें ना. सेक्युरिटी इतके लोक आहा आनी कांय ना. आतां ही 7 मडी जाली, तेचे फुडें आतां आनीक दोगांक कितके मारत ते आनीक नेम ना. ते कोणी इन्फॉर्मेशन कोणी घेवपाची? इन्सिडंट कितक्यांक जालो, टायम कितें? टायमींग सारको 2:45 कहो जाला. 2:30 जाली क्रॉस तरी. 2:30 जावन ह्यो 3च्या हितून दरबारान 3च्या हितून जाला सारको.